जेरुसलेमाचे वाटेर जेजून शिसां लागीं शिसपणा विशीं शिवाय हेर कित्या विशीं उलोवं येत? तुमचे मदें तशें जायना ये म्हणली सुवार्थेंतलीं जेजूचीं उतरां सुवार्थेंतलें शिसपणाचें पंथ आव्हान आमचे समोर दवरतात. सुवार्थेंत जेरुसलेमाची वाट जेजूच्या कश्टा मरणा आनी जिवनपणाची वाट. तेंचायचे सुवार्थेंत सुरवेरच आनी पयलेंच जेजून सांगून दिलां, हे जेरुसलेमाचे वाटेर शिसपणाचें सवाल अधिकाराच्या सवालांत हायजॅक करूंक केल्ले प्रयत्न जेजून फुड केलें. शिसपण म्हळ्यार जेजूनूच पियोवंक वेची काल्स पियोवचें म्हणून जेजून शिकयलें. अशें आसता जेजून आपल्या शिसपणाचें व्याख्यान स्पश्ट करून सोडलें. शिसपण संवसारी अधिकारी परी हेरांचेर बलात्कार, जुलूम आनी हेरांक अडचून धरच्यान दाटापून ना, बगार सुवार्थेंत जेरुसलेमाचे वाटेर परत आनी परत व्यक्त जालां तशें शिसपण आनी अशें शिसांचें वर्तेपण सेवेची मनशां जावच्यांत, हेरांची सेवा चाकरी करच्यांत आनी हे खातीरच जिवूच दिवच्यांत आटापलां म्हणलें सत जेजून उगडलें. जर जेजूची इतली शिकोवन लागशिल्ल्यान आयकल्ल्या शिसांक हें सत समजूंक कश्ट जाले तर आमकांय हें सलीस जावचें ना. मनशा पुती हेरांक आपले सेवा चाकरेक लावंक न्हय, बगर आपणेंच हेरांची सेवा चाकरी करूंक आनी सोमेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जिवूच दिवंक म्हणून आयला. ही सुवार्थेंतलीं उतरां अधिकाराचे आशेन वा आपणा पैकी कोण म्हत्वाचो म्हणलो अजेंडा मतींत आशिल्ल्या जेजूच्या शिसांनी जेरुजालेमाचे वाटेर नियाळीचे पडली. हींच उतरां आमी प्राजिताच्या काळार जेजूच्या कश्टा मरणा जिवनपणाचो मिस्तेर फूड करूंक प्रयत्न करतले आनी नियाळची पडटली.